नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्यांत लोकसभा वेंचणुकेचो प्रचार नेटान सुरू. स्मार्ट सिटीच्या कामांत रस्ते चक्काचक गुळगुळीत जातले. प्रगत मशिना वरवीं जातलें काम. फाल्यां हिंदूंचें नवें वर्स संवसार पाडवो. 3:30 मुहूर्तांतलो एक शुभ मुहूर्त मनोवपाक देशा सयत गोंय तयार. गोंयांत उबारतले को वर्किंग स्पेस. रोखड्योच मागोव येता निविदा. आतां पुराय खबरो. राज्यांत लोकसभा वेंचणुकेचो प्रचार नेटान सुरू आसा. पयलीं उमेदवार जाहीर जाल्ल्यान काँग्रेसीच्या तुळेंत सत्ताधारी भाजपा प्रचारांत आघाडी घेतल्या. फाल्यां संवसार पाडवो. 3:30 शुभ मुहूर्तापैकी एक मुहूर्त आशिल्ल्यान फाल्यांच्या दिसा काँग्रेसीचे उमेदवार प्रचाराक नाल्ल फोडटले. काँग्रेसीचे उत्तर गोंयचे उमेदवार अॅडव्होकेट रमाकांत खलप आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांणी मतदारांकडेन संपर्क सादपाक सुरवात केल्या. दक्षिण गोंय भाजपा उमेदवार पल्लवी देपो हांणी आयज मडगांव वाठारांत प्रचार केलो. ह्या वेळार आमदार दिगंबर कामत, आदले आमदार दामू नायक आनी हेर कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय मंत्री आनी उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक हांचो उत्तर गोंयांत नेटान प्रचार सुरू आसा. सांखळे, दिवचल, पेडणे, पणजी ह्या वाठारांत तांणी संपर्क सादलो. जसजशें मतदान लागीं पावता तसतसो प्रचाराचो नेट वाडत आसा. स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेड म्हळ्यार IPSCDL हांणी पणजेच्या मुळाव्या सुविधांच्या विकासात प्रगती केल्या. अत्याधुनीक मिलिंग मशीन ह्या स्मार्ट सिटीच्या रस्त्याच्या कामा खातीर हाडला. देखून शारांतले रस्ते आतां गुळगुळीत जातले दिश्टी पडटले. फुटपाथ आनी इमारतीच्या मुखेल दाराची पातळी रस्त्याच्या पातळी प्रमाण साधप ही कंपनीची मुखेल समस्या आशिल्ली. लोकांच्यो हे विशीं कागाळी आशिल्ल्यो. न्यायाधीशांनी रस्त्याच्या कामाची पळोवणी केले उपरांत ह्याय समस्येचेर उपाय काडटले अशें न्यायालयाक तांणी सांगिल्लें. शेनवारा मशिनां शारांत पावली. आतां रस्त्याच्या पातळेचो प्रस्न सुटावो जातलो. हें एक प्रगत आनी अचूक तंत्रज्ञान आसा. मजगतीं स्मार्ट सिटीच्या कामाक जावपी कळावा खातीर मंत्री आनी पणजेचे आमदार आतानासियो मोन्सेरात हांणी पणजेच्या नागरिकांची माफी मागल्या. पणजेची कामां एकदां पुराय जाली की लोक हे सगळे त्रास विसरतले. पोरण्या शारांत नव्यो सुविधा दिवपाक वेळ लागता, पूण लोकांनी बरोच त्रास सोसून तांणी केल्लें सहकार्य विसरूंक शकचो ना अशें ते उलयले. मजगतीं IPSCDL कंपनीन शारांतल्या गटार वेवस्थेच्या मॅपिंगा खातीर तज्ञांची सल्लागार समिती नेमल्या. ही समिती शारांतल्या गटार वेवस्थेचें मॅपिंग करपाक धोरणां तयार करतली. ह्या समितीचें अध्यक्षपद IPSCDLचे वेवस्थापकीय संचालक तशेंच मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांचे कडेन आसतले. समितीत महानगरपालिका, भूसर्वेक्षण आनी सेंटमेंट खातें, उत्तर गोंय शार नियोजन प्राधिकरण, भौशीक बांदकाम खात्याचे कार्यकारी अभियंता, उदका स्रोत खातें, चार्ल्स कुरिया फावंडेशन आनी पणजेची नागरीक पेट्रिशिया पिंटो हांचो आस्पाव आसा. ह्या मॅपिंगाक लागून पावसाळ्यांत पूरसदृश्य स्थिती जावची न्हय हो हेत आसा. गटारांत व्हांवपी उदकाक येवपी आडमेळी, ड्रेनेज वेवस्थेची कार्यक्षमता वाडोवपाक उपाय येवजण ह्यो जबाबदारी समितीचेर आसा. गटार, नाले हांची देखभाल आनी दुरुस्ती हाचोय तातूंत आस्पाव आसा. फाल्यां संवसार पाडवो. हिंदू पंचांगा प्रमाण फाल्यां नवें वर्स सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हळ्यार नव्या वर्साचो पयलो दीस. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. फाल्यां सावन शालिवाहन शक 1946 क्रोधी नाम संवत्सर सुरू जाता. फाल्यां सकाळीं गुढीपुजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जातल्यो. शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घरप्रवेश, नवी आस्थापनां सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशी कितलीशीच कामां फाल्यांचो दीस बरो मानून सुरवात जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नम अशे 9 दीस राम नवरात्र मनयतात. फाल्यां सावन रामांच्या तशेंच हेर देवळांनी राम नवरात्रोत्सवाच्यो कार्यावळी सुरू जातल्यो. भजन, कीर्तन, नामस्मरण अशा कार्यावळींचो तातूंत आस्पाव जाता. वर्सभरात हिंदू पंचांगा प्रमाण 3:30 मुहूर्त शुभ मानतात. तातूंत फाल्यांचो संवसार पाडवो एक, दसरो एक, अक्षय तृतीया एक आनी गोरवांचो पाडवो म्हळ्यार कार्तीक शुद्ध प्रतिपदा अर्दो अशें मेळून 3:30 मुहूर्त. फुडल्या 24 वरांत भारताच्या कांय जुव्या वाठारांनी उश्णतेची लाट कायम उरतली आनी उपरांत ती उणी जातली असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. आंध्र प्रदेश दर्यादेग, यानम, रायलसीमा, तेलंगणा आनी उत्तर अंतर्गत कर्नाटकांत उश्णतायेचे ल्हार येवपाची शक्यताय आसा. तमिळनाडू, पुडुचेरी, कराईकल, केरळ आनी गुजरात हांगाच्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय आसा अशें IMDन सांगलां. दुसरे वटेन हवामान खात्यान फुडल्या 7 दिसांत उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा हलके ते मध्य प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास काडला. तशेंच उदेंत मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, विदर्भ, अस्तंत मध्य प्रदेश, मराठवाडा आनी मध्य महाराष्ट्रात हलक्या ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. बोरी हांगाच्या श्री स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयाचो दशकपुर्ती सुवाळो आयज सांजवेळा शिरशिरे बोरी हांगा महाविद्यालयाच्या आवारांत जातलो. ह्या सुवाळ्याक उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीचे मुख्याधिकारी डॉ. अजय गावडे मुखेल सोयरे म्हूण हजर आसतले. तशेंच खास निमंत्रीत म्हणून चार्टर्ड अकावंटंट तशेंच राष्ट्रीय स्वयंसेवक गोवा विभाग हाचे संचालक राजेंद्र लक्ष्मीकांत भोबे हजर आसतले. ह्या सुवाळ्या भायर वर्सुकी इनामां वांटप सुवाळो जातलो.
ह्या वेळार अध्यक्ष प्रकाश प्रभू, व्यवस्थापकीय समितीचे अध्यक्ष मीनानाथ उपाध्ये, प्राचार्य डॉ शेखर सावंत, जाळवंडर गिरीश कापडी, गायत्री बेहेरे, सोनिया देसाय आणि डॉ यशोधन खराडे सुवाळ्याक हजर आसतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. गोंयांत कांय जण पर्यटक म्हणून येतात तेन्ना कांय कामां ते हांगासरल्यान वांगडाच करतात. तांकां हांगच्या ऑफिसाचें काम करूंक मेळचें म्हूण कोलवा दर्यादेगेर को वर्किंग स्पेस तयार करतले, जाका लागून पर्यटन खात्यान इत्सुकां कडच्यान अर्ज मागयल्यात. फावो तितले अर्ज आयले की निविदा काडटले. पेडणे, मोरजे आनी अश्वे दर्यादेगेरूय ही वेवस्था करतले. हाका लागून PPP तत्वाचेर काम करतले. थंय वट्ट 150 पर्यटकांची वेवस्था करतले. थंय काम करपा खातीर सुवात, सर्वर रूम, कॅफेटेरिया, जेवणाची वेवस्था, परिशद घर, रांदची कूड हाची सुविधा आसतली. तशेंच CCTV कॅमेरा, खाजगी सुरक्षा रक्षक आसतले. 10 वर्सां खातीर निविदा धारकांक हें काम दितले. फावो ते परवाने तांणी घेवचे पडटले. पर्यटकांक आकर्शीत करपाक पर्यटन खातें वेगवेगळे प्रकल्प हाडटा. गोंयची वळख फक्त दर्यादेग आनी रेंव अशी उरिनासतना आनीक वाड जावची ह्या संकल्पनेंतल्यान ही कल्पना मुखार आयल्या. मजा आनी काम अशें अपेक्षीत आसा आनी हातूंत विदेशी पर्यटकांक आस्पावीत करपा खातीर नोमेड व्हिजा खातीर खातें यत्न करतले. आज राती 9:30 वरांचेर पब्लीक स्पीक ह्या आमच्या द्विभाषी कलाविन फोन इन कार्यावळींत बळवंत जैन आनी शरद कोहली ह्या वैयक्तीक अर्थतज्ञां वांगडा सामान्य लोकां खातीर उपलब्ध आशिल्ले पेन्शनाचे पर्याय ह्या विशयाचेर चर्चा जातली. कार्यावळी वेळार आयकुप्यांक सामान्य लोकां खातीर खंयचे वेगवेगळे पेन्शन पर्याय उपलब्ध आसात आनी तांचो फायदो कसो घेवचो हाचे विशीं आमच्या मानेस्तांक प्रस्न विचारपाची संद मेळटली. वांटो घेवपा खातीर आयज रातचे 9:30 वरांचेर 011-2342-1050 आनी 011-233-14444 ह्या दूरध्वनी क्रमांकाचेर फोन करचो. आयकुप्यांक आपले प्रस्न व्हॉट्सॅपा वरवीं 92-890-94044 ह्या क्रमांकाचेरूय धाडूंक मेळटले. ह्या कार्यावळीचें थेट प्रक्षेपण आकाशवाणी गोल्ड चॅनल आनी अतिरिक्त फ्रिक्वेन्सीचेर जातलें. ते भायर आयकुपी आमचे संकेतथळ newsonair.gov.in आनी आमचे YouTube चॅनल न्यूज ऑन एअर ऑफिशियल हाचे वरवीं ही कार्यावळीत सहभागी जावपाक शकतात. लायन्स क्लब ऑफ चिखली वतीन चिखली बोगमाळो रेल्वे स्थानकाक 2 आनी हेडलँड साडा हांगाच्या आशादीप शाळेक 1 व्हीलचॅर दिली. लायन्स क्लब सदांच समाजोपयोगी उपक्रम राबयता. वास्को रेल्वे स्थानकार येवपी दिव्यांग व्यक्तीं खातीर 2 व्हीलचॅर दिल्यो तर आशादीप हांगा खासा भुरग्यां खातीर ही व्हीलचॅर दिल्या. रेल्वे प्राधिकरणान लायन्स क्लब ऑफ चिखली बोगमाळोंचे उपकार मानले. दिव्यांग प्रवाशांक एका टोकापासून दुसऱ्या टोकामेरेन चलत वचप कठीण जाता. तांकां ही व्हीलचॅर गरजेची आशिल्ली अशें म्हणून तांणी आभार मानले. योग्य खाण आनी निरोगी रावप ह्या विशीं जागरूकताय निर्माण करपाक FDAन निरोगी फुडारपणा खातीर आज योग्य आहार ह्या विशयाचेर रवींद्र भवन मडगांवां ईट रायट मेळा ह्या भलायकीपूर्ण खाद्य महोत्सवाची 3री आवृत्ती आयोजीत केल्ली. उक्तावणाक शारी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार सचीव संजीत रॉड्रिक्स आशिल्ले. खाण्यापिण्या विशीं जनजागृतायेची गरज आसा. सद्याच्या काळांत बैठ्या जिवनशैलीक लागून असंसर्गजन्य दुयेंसां आजच्या तरणाट्या पिळगेक जडटात. ताचो थेट संबंद भलायके कडेन आसता. देखून खाणा जेवणा विशीं जागरूकताय गरजेची अशें संजीत रॉड्रिक्स उलयले. ह्या वेळार दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू आनी मडगांव पालिका मुख्याधिकारी गौरी शंकवाळकार, FDA संचालक ज्योती सरदेसाय आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ईट रायट इंडिया हो FSSAI चो उपक्रम जो FDA वतीन राज्यांत राबयतात. ह्या कार्यावळींत 20 परस चड स्टॉल्सांचेर भलायकीपूर्ण खाद्यपदार्थांचें प्रदर्शन मांडिल्लें. नागपुरात जाल्ल्या 18व्या राष्ट्रीय वरिष्ठ आनी 13व्या राष्ट्रीय कनिश्ठ सर्तींत जायत्या खेळाडूंनी चमकदार कामगिरी केली. सांघीक रुप्या पदक पंगडांत ओमकार च्यारी, यश चांदेकार, क्रिश परब, प्रणव कानोलकार, भरत नाईक आनी ज्ञानेश शेटये हे आशिल्ले. कनिश्ठ मिश्र दोट्टी गटांत गोंयचो अनुराग नाईक आनी यशस्वी नाईक हे जोडयेक कांशा पदक मेळ्ळें. चल्यांच्या दोट्टी गटांत ओमकार च्यारी आनी प्रणव नाईक ह्या जोडयेन भांगरा पदक जिखलें. गोंय टेबल टेनीस असोसिएशना वतीन टेबल टेनीस प्रशिक्षकां खातीर 2 दिसांची उजळणी शिबीर आनी कार्यशाळा घडोवन हाडली. मुखेल प्रशिक्षक R. राजेश हांणी मार्गदर्शन केलें. R. राजेश हे आंतरराष्ट्रीय टेनीस महासंघाचे प्रमाणीत श्रेणी 3 प्रशिक्षक. महत्वपूर्ण म्हायती वांगडा टेबल टेनिसांतले नवे बदल आनी प्रगती विशीं प्रशिक्षकांक अद्ययावत करप हो मुखेल हेत आशिल्लो. आमचे प्रशिक्षक TTFI प्रमाणपत्रा खातीर तयारी करूंक शकतले. राज्यांत ह्या खेळाक उर्बा दिवपाक आनी गुणवत्ता वाडोवपाक भरपूर प्रमाणांत प्रशिक्षकांची गरज आसा आनी तांचो उणाव आसा अशें गोंय टेबल टेनीस असोसिएशनाचे अध्यक्ष सुधीर वेरेकार उलयले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राज्यांत लोकसभा वेंचणुकेचो प्रचार नेटान सुरू. स्मार्ट सिटीच्या कामाक रस्ते चकाचक गुळगुळीत जातले. प्रगत मशिना वरवीं जातलें काम. फाल्यां हिंदूंचे नवे वर्स संवसार पडवो. गोंयांत उबारतले को वर्किंग स्पेस. रोखड्योच मागोव येता निविदा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.